आयज 20 ऑगस्ट आनी हो 20 ऑगस्ट आमकां गोंयकारांक आनी कोंकणी भाशिकांक खूब खाशेलो, खूब म्हत्वाचो आनी खूब अभिमानाचो दीस. ह्या दिसा 1992 आमच्या भाशेक राष्ट्रीय मान्यताय मेळ्ळी. आता राष्ट्रीय मान्यता मेळप म्हणजे कॉन्स्टिट्यूशनाच्या 8वी वळेरींत तिचो समाविष्ट जाल्लो. तुमकां कदाचित खबर आसची. भारतांत 121 भाशा आसात, 271 माय भाशा आसात आनी 19,500 बोलयो आसात. आनी ह्या बोलयांसून, ह्या भाशांसून 22 भाशांक फक्त राष्ट्रीय मान्यता मेळिल्ली आसा आनी त्या पैकी एक कोंकणी आसा. आमकां अभिमान आसूंक जाय. आमी जर कोर्टान उलयले जावं पार्लिमेंटान उलयले जाल्यार हाचो सगळो अनुवाद जातलो आनी तो हक्क आमकां आमचे भाशेंत कोंकणींत बरयल्लें इवन आमचे नोटीचेर येयल्लें आसा. ह्या भाशेचो, आमच्या कोंकणी भाशेचो आमकां अभिमान आसा. आख्ख्या संवसारभर पातळिल्ले लोक वर्ल्ड कोंकणी डे म्हणूनय हो सेलिब्रेट करता. तुमकां सगळ्यांक ह्या कोंकणी राष्ट्रीयताय, राष्ट्र मान्यताय दिसाची परबी. जय कोंकणी, जय कोंकणी, जय कोंकणी, जय कोंकणी. कोंकणी आमची मायभास, कोंकणी आमची मायभास, कोंकणी आमची मायभास, कोंकणी आमची मायभास. देव बरें करूं.